Ճակատին, որ շամոկով, որ պյադևան, մի բոլորով, պիտոսոկայանի կանցով, նոման, նոման, նոման դյուրյարա, ոյ բոմ, ոյ բա, ոյ բա, որ պյադևա, նոման, նոման, նոման դյուրյարա, ոյ բոմ, ոյ բա, ոյ բա, որ պյադևա։ बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसूं. Sobe asu. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां माय मारेची भक्ती करपाक आवडटा. हेच मारेची भक्ती करपाक आयज आमी समेस्त भावार्थांनी हांगा जमा जाल्या. आयज साकून आमी माय मारेचे परबेक 9 दिसांची तयारी सुरू करता. आयज तयारीचो पयलो दीस. दर एका दिसा आमी एका एका विशयाचेर लक्ष घालून आमी आमची आत्मीक तयारी करतले. आयच्या सव्या धर्माचो विशय मारयेन केल्लें तशेंच व्हडपण सोडून ल्हानविकायेन जेजूक गवाय दिवया. माय मारिया ल्हानविकायेन भरलोली अस्तोरी आसली, देखूच देवाक ती भोव मानवली आनी देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावपाची भाग फावो केलें. तिचेर आमी नदर घालता तेन्ना ती आमकां ल्हानविकायेचो सर उठोवन नमुनो जाता. तिचे पुतान आपले देव सोडून मनीस सैम आपणायलें. तिच्या पुत मनीस जावन ताणें सेवकाचें रूप घेतलें. व्हड पूण कुशीक दवरून ल्हानवीक चाकोर जालो. आमकां तो एक नमुनोच. आयच्या ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेतना आमी माय मारिये भाशेन ल्हानवीक जावन जेजूचे ल्हानविकायेचे गवाय जावंक बापाची कृपा आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. आनी आयच्या नोवेनांत आमी उगडास करता आनी मागता सान तेरेजा ऑफ कलकत्ता, देवसा ग्रांड, मावंट कार्मल समुदाय आनी देवसा पिकेन ह्या आमच्या वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत आमी मागता. सायबीण मायच्या नोवेनाचे मजतीन देवान तांच्या कुटुंबाचेर आनी तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आनी जायते पावटी आमी व्हडपणान भरल्या म्हूण उगडास करुया. मिजास आमी दवरल्या, गोड आमी दवरला, पातकान पडल्या, असल्यान सबार पातकांची दूख धरून बोगसणे कालतिकायेन आमकां मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सर्व देवाक आनी तुमकां भाव भयणीं म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतनान तणान विचारून वायट दारुण बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुदान सांगपाक मरेक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीं म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्वेस्पर देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumya kutku, sumya kutku, Krista kakutkur, Krista kakutkur, Krista kakutkur, Krista kakutkur, Sumya kakutkur, Sumya kakutkur, Sumya kakutkur, Sumya kakutkur. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योत निती आंकवार मारयेचे विनवणीन हे जिणेच्या दुकांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबी आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन पावलून तेसालोनिकाराक बरयल्लें पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणींनो, आमी कसले कोश्ट काडटाले आनी कशे हारपीत जाताले हांचो तुमकां उगडास आसा. तुमकां कोणाकूच जोड जायना जावंक आनी तुमकां देवाचें शुभ वर्तमान परगट्टाले तेन्ना दीस रात आमी वावर करताले. बावट्टाचें सोत तुमी मानून घेतलां तेन्ना तावन तुमचे सरी कशे भाशेन प्रमाणीकपणी न्यायनितीन आनी चुकी विरेत आमी चल्ल्या ताचे गवाय तुमी आनी देव. बापूय आपल्या भुरग्यां सरी करता तशें तुमी तुमच्या मदल्या जण एकल्या सरी केल्लें म्हूण तुमी जाणात. आपल्या राजाची वैभवाक तुमकां आपयल्यात त्या देवाक सोंपता तसलें जिवीत तुमी जिवंक तुमकां आमी साक्षी आमी सारकी वाट शिकयली. तुमकां धीर दिलो आनी नेटान उलो मारलो. देवाक निरंतरी आमी आर्गां दिवंक आनीक एक कारण हें, आमचे कडसून तुमी देवाचो निरोप घेतलो तेन्ना मनशाचें उतर कशें तुमी तो मानून घेतलो ना, बगर देवाचें उतर कशें तर तें खरेंच ताचें उतर आनी तुमकां बावाट्या मदें तें आपलें बोल दाखयत आसा. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. परतून म्हणुया. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. तुज्या आत्म्या कडचो खूंय म्हूण पयस सरून वचो, तुज्या मुखावेलो खूंय म्हूण पळून लिपूं. स्वर्गात चडून गेल्यार तूं आसा थंय, नरकांत पडून रावल्यार तूंच म्हजे मुखार. जबाब. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. पाकोटे लावन उदेंती वाटेन उडून वचून जाल्यार, दर्या उतरून अस्तमते वाटेन बिराट सोडून काडल्यार, थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता, तुजो उजवो हात म्हाका गोट धरता. जबाब. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी म्हज्या भोंवतणी उजवाड रातचो अंधार जावं अशें म्हणत जाल्यार तो काळोख तुका काळोख न्हय, कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार रात दिसा वरी पळजळटा. अंधार आनी उजवाड तुका एकूच. जबाब. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy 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 सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy soy. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सोबें खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. Sui सर्वेस्पोरा Sui Sui सर्वेस्पोरा Sui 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 सर्वेस्पोरा Sui Sui सर्वेस्पोरा Sui Sui सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोलमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. तेन्ना झेबेदेवाच्या पुताची आवय ताचे सोशी आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलोल्या भाशेन पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हळें, तुका कितें जाय? तिणें म्हळें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता तुज्या राज्यान बसूंक लाय. जेजून प्रतिपाळ केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळत. हांव पियेतलो तें पात्र तुमच्यान पिवंक जायत? ताणें म्हळें, हय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हजें पात्र तुमी पियेतल्यात तें खरें, म्हूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना, बगर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलां तांकांच. हेर 10 जाण हें आयकतूच त्या दोगा भावांचेर ते तिडले. पूण जेजून तांकां आपणा सोशी आपोवन हाडून सांगलें, अनभावाट्या मदीं तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणात. तुमचे भितर तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदता ताणें तुमचो सेवक जावचो. तुमचे भितर कोण पयलो जावंक सोदीत ताणें तुमचो चाकोर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्तांचे सरवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आयच्या पयल्या नोवेनाचो विशय तुमी घेतला ह्या नोवेनाक तो म्हळ्यार व्हडपण सोडुया आनी आमकांच खाली करुया. आमकांच खाली करपाक आमचें व्हडपण एक आमकां आडकोळ. व्हडपणाचो दुसरो भाव वो भयण म्हळ्यार गर्व. व्हडपण आनी गर्व आनी मिजास हे ओगूण एकामेकाच्या संबंदान वायटान अशें जियेतात. आनी जायते फावट हांव चिंता व्हडपण केन्ना मनशाक येता, मनीस कसो व्हड जावंक सोदता, ताच्या जिवितान काळजान मिजास गर्व केन्ना येता, तो एका पांवड्यार पावता तेन्ना, जेन्ना ताचेर पोस्ट आसतात, कारभार तो चलयता तेन्ना अवचितूच तो व्हडपणान भरता. आनी जायते फावट आमच्या याज्ञिकाच्या जिवितान हांव पळयतां, आमी वयर वयर वचूंक सोदता ती एक आमकां व्हडपणाची आस. आमी सिमनारींत आसा तेन्ना आमी पाद्री जावंक सोदताले. पाद्री जाले आनी तेन्ना आमकां व्हडल्यो व्हडल्यो इगोर्जो जाय, आमकां ती आस. जायते फावट हांव चिंता जेन्ना आमी सिमिनारीन भितर सरलेले तेन्ना आमचें मन कितें आसलें काय, जेजूची सेवा चाकरी करपाक. आनी तेन्ना घडयेक आमचें मन ल्हान, आमी ल्हानविकायेन भरून शिकताले हांव तेन्ना आमी जेजूची देवाची सेवा चाकरी करूंक जाय आमच्या मनान घातलेलें आमकां शिकयतात तें आमच्या वडिलांनी. पूण सवकास सवकास आमच्या जिवितान पळोवंक गेल्यार म्हाका दिसता जेन्ना हे पोस्ट आमकां मेळटात, पादकूर जावं पादविगार, कोपेलांव आनी ताचे वयर व्हडले, तेन्ना आमच्या जिवितान एक वायट ओगूण भितर सरता तो म्हळ्यार व्हडपणाचो. आनी ताचेर आयज आमचो नियाळ करूंक आमी फुडें सरल्या. हें व्हडपण आमी कशें वयर काडटा, खालतेपण सकला उडयता आनी आमकांच खाली करपाक आमी चिंतूंक पावना. मोगाच्या भावना बिनानो, आयचो विशय हांव नियाळ करता आसतना म्हज्या मनांत आयले दोग भागीवंत. ते ऊंच पावड्यार पावलोले, पूण खालतीकाय ल्हानविकाय तांणी केन्नाच सोडली ना. आनी म्हजे आवडीचे सांत ते, तो म्हळ्यार भाग्योन जुजेवाज आनी दुसरो म्हळ्यार भाग्योंत आंतोन. हे दोगूय सांत भाग्योत ऊंच पावड्यार तांकां पावोवंक जायते सोयीक मेळटाले आनी मेळ्ळोले. आमी जाणा भाग्योंत जुजेवाज ताका के भाशेन बिस्प साहेब जावपाक ताचे वडील ताका फुडें काडटात. कितलो बरो देवाचो सेर्मांव तूं सांगता, कितलो बरो तूं प्रसार करता, कितलें बरें देवाचें उतर तुका मेळटा. आनी ते ताका सांगतात गोवळी जा, बिशोप जा. आनी तो अखेर भाशेन ते सोकला दवरता, म्हाका नाका. आनी गोंय सोडून तो दुसऱ्या एका गांवांत वेता आनी उपरांत श्रीलंकांत वेता, कित्याक ते ताका बिस्प साहेब करूंक सोदताले. देखून तो आपूण जाणा आसलो आपूण कोण, तो सेवक जावपाचें मन ताका आसलें आनी सेवकाचें मन आपल्या बिस्प साहेबाच्या जिवितान ताका मेळचें ना हें चिंतून तो गोंयचें हें शार सोडटा आनी श्रीलंकेंत वेता सेवा चाकरी करपाक. म्हज्या मनांत हो भाग्योत एक व्हडलो व्हडतो उप्रासलो, कित्याक इतली जुट्टी इतले पोस्ट ताका आसतनाय ताणें हें सगळें सकला दवरलें आनी आपूण व्हडपणांतलो मेकळो जालो. दुसरो सांत भाग्योत आमकां मेळटा तो म्हळ्यार भाग्योत आंतोन. ताची म्हाका जायती तोखणाय. जितलें हांव वाचतां ताच्या जिविताची खबर तेन्ना म्हाका दिश्टी पडटा इतलो हो सांत व्हड जावंक पावलो. मिलाग्री ताणें केल्यो जायत्यो, आमी म्हणटा 12 अदीक 13वी आमी म्हणटा कोर साहेबा, तेन्ना जायतो लोक ताका मिलाग्री करपाक सांगतालो. जायतो लोक तांगेर येतालो आनी म्हणटालो सांत आंतोन ही मिलाग कर, आनी तो व्हड्या काळजान खुशे मनान ही मिलाग करतालो. पूण ताच्या वडिलांक हें आवडूंक ना. ताचे वडील ताका सांगतात तुजें व्हडपण सोड, मिलाग्री सोड आनी सादो पाद्री कसो जिये. आनी तो आपल्या वडिलांच्या ह्या सुचोवण्याक आयतो जाता, कान दिता आनी मिलाग्री करपाच्यो सोडटा. पूण जेन्ना एक मिलाग ताका करची पडटा तेन्ना जेन्ना एक वयर थावन मनीस सकला पडटा तेन्ना लोक ताका म्हणटा ताका वाटाय, तो पडोन मरतलो. तेन्ना तो खालतीकायेन भरून आपल्या वडिलांक विचारपाक वेता, हांवें ती मिलाग करची वो ताका सोडचो मरूंक. आनी तेन्ना वडील ताका म्हणटात मिलाग कर, कित्याक तो मनीस वाचूंक जाय, तो मनीस मरूंक फावना. हे भाशेन खालतीकायेन सांत आंतोन भाग्योत आंतोन आपल्या वडिलांक खालतो रावून ती मिलाग करता. म्हाकाच्या भावनान बिनानो आमी तर आदलें पुस्तक वाचीत, आदलो करार आमकां मेळटात व्हडपणान भरलेले मनीस कशे एका खिणा भितर सकला पडटात. जेन्ना आस्तीक मनीस बायबलान आमकां पवित्र पुस्तकां आमकां मेळटा ते सकला पडलेत तांचो आमी उगडास करुया. देखीक पयलो देवान रचून काडलेलो मनीस आदाव आनी ताची बायल एव. पयलोच मनीस पातक करता, देवा भाशेन जावंक सोदता, ते फळ खाल्ल्यार तूं देवा भाशेन जातलोय असो स्वरूप ताका नाडटा, देंवचार ताका नाडटा आनी तो ताची नार बूद ओडकून घेवन तें फळ खाता, देवा भाशेन जावंक सोदता, देवाच्या जाग्यार वचूंक सोदता, व्हडपण सोदता. तेन्ना देव ताका भायर काडटा, देव ताका सकला उडयता. आमकां मेळटा टावर ऑफ बेबल. जायतीं मनशां एक जावन म्हणटात आमी देवा सोशी वचूंक जायती तोर करुया, जायतो एक व्हडलो टावर बांदुया, आमकां देवा सोशी वचपाक सोंपेपण मेळटलें. आनी आमी जाणा तो टावर सकला पडटा आनी देव तांचे सत्यानाश करता, दुस्पोट करता, तांच्यो भासो बदलता आनी भाशेन ताचें व्हडपण सकला आपटिता. आमकां मेळटा भाग्योन सावलू राजा, पयलोच राजा इज्रायल पोरजेचो. तो झुजां जिखून जिखून फेमस फामाद जाल्लो, ताचें व्हडपण जायतें चडलोलें. जेन्ना दावीद पातशाय राजा जाता म्हूण ताका कळटा तेन्ना सावलू पातशाय ताका मारूंक भोंवता, ताका काबार करूंक सोदता. हांव व्हडलो, तो ल्हान, तो एक भुरगो, हांव राजा, अशें चिंतून ताका काबार करता तेन्ना देव सावलूकूच सकला उडयता. आमकां मेळटा उपरांत दावीद पातशाय, ताची गोत तशीच ऊंच ऊंच तो चडटा, जायतीं राष्ट्रां जायते देश तो आपणावंक वेता तेन्ना जायतीं मनशां ताका वाखाणटात, काय बरो हो राजा दावीद पातशाय. पूण एका खिणा भितर दोन पातकां तो आदागतात, एके बायले सोवे आनी के भाशेन दुसऱ्याक जिवेशी मारून तेन्ना ताचें राज कबार जाता, ताचें राज सोंपता आनी ताचें व्हडपण थंयच उरता. मोगाच्या भावानो आनी भयणांनो, नव्या करारान आमकां दिश्टी पडटा ताचें उरफाटें रूप, ऑपोजीट, व्हडपणाचें ऑपोजीट, ल्हानविकायेचीं मनशां, तांची आमी देख घेवंक जाय. जरी आदल्या करान आमकां मेळटात मनीस व्हड व्हड जावंक सोदताले, देवान ताका सकला आपटिले, जाल्यार नव्या करान आमकां मेळटा जायते मनीस, जायते प्रवादी. तांतलो मदलो जुआंव बातीस. जुआंव बातीस नव्या करान आमकां दिश्टी पडटा, मेळटा. व्हडपण ताका जायतें आसलें, व्हडपणान तो बरूंक ना, पूण जेजूची वाट तयार करपाक तो भितर सरता. तो व्हड जावंक जाय, हांव ल्हान जावंक जाय अशें म्हणून तो जेजूक बोट दाखयता आनी म्हणटा, ओ देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा. तो सादो मनीस तोळ आनी मोव खान ओरोड्यांत रानान भोंवून जेजूक परगट्टालो आनी भाशेन जेजू ताचें व्हडपण न्हय पूण ताचें ल्हानवीकपण, खालतेपण लोकांक आनी आमकांय दाखोवशें कोत्ता. आमकां मेळटा जायते आमचे आवेस्वर chapters in the New Testament, जातूंतल्यान आमकां दिश्टी पडटा जायतीं मनशां ल्हानवीक जावन जेजू बरोबर वयर सोदतात, जेजू तांकां वाखाणटा. शोधपतीचो चाकोर बरो ना जाता तेन्ना शोधपती जेजूक म्हणटा, सायबा तुवें म्हज्या घरा येवचें म्हाका फावो न्हय. एक दुसऱ्या धर्माचो मनीस जेजूक आपलो भावार्थ दाखयता आनी जेजू ताच्या भावार्थाक लागून, ताचे खालतिकायेक लागून ताका ऊंच काडटा. आमकां मेळटा एक बायल जेन्ना जेजूच्या आंगोस्ताक हात लायताली आनी म्हणटाली ताच्या आंगोस्ताकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. आनी भाशेन जेजू पळोवंक सोदता कोणें म्हाका हात लायलो. खालतिकायेन, सादेपणान, लुवान आनी कुशीन येवन ती जेजूक सांगता, हांवूच ती बायल, म्हज्या धुवेक बरो कर. आनी तेन्ना जेजू तिचे धुवेक बरो करता आनी भाशेन खालत्या मनशां सोबी जेजू कितलो हुशार आनी आपल्या जिवितान बोलवंत तें आमकां दिश्टी पडटा. मोगाच्या भावानो आनी भयणांनो, आयच्या वाचपांत आमकां मेळटा कितें भाशेन जायते शीस व्हडले व्हडले जागे सोदूंक भोंवताले, जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसूंक सोदताले आनी तांची आवय ताचे सोशी येता आनी म्हणटा, म्हज्या ह्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसूंक लाय. आनी जेजू म्हणटा, कितें मागतात तुमी म्हज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसपाक? हें म्हजें राज ह्या संवसारांतलें, असलें व्हडपण ह्या संवसारांतलें. आनी तीं रावतात जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक, हे दोग ताचे पूत पोसूंक पावतले म्हूण. पूण जेजू तांकां ल्हानविकायेची शिकवण दिता, तांकांच न्हय पूण सगल्यांक एकठांयता आनी म्हणटा, सेवा चाकरेचो तुमकां हुस्को आसूंक जाय. दुसरो मनीस तुमकां सांगता म्हूण न्हय, जो मनीस व्हड जावंक सोदता ताणें दुसऱ्याचो चाकोर जावचो, जो मनीस ल्हान जाता ताका देव वयर काडटलो. आनी शेवटाक म्हाकाच्या भावानो आनी भयणांनो, आज आमी पयलें नोवेन करता सायबीण मायचें, तेन्ना सायबीण मायच आमकां एक नमुनो, एक आमकां आस्कारीन ल्हानविकायेची, आपल्याकूच खाली करतली ही वस्तोरी. आपल्या जिवितान हें गीत रचलोलें जायतीं मनशां तिच्या तोंडान घालतात, ह्या हांव सोवेसपाची चाकून जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरां प्रमाणे. ह्या उतरांक लागून देव तिका व्हडली वस्तोरी करता, जायत्या परबांतल्यान तिका वाखाणी फावो करता आनी जायते डॉगमा आनी जायते बऱ्यो वस्तू काडून स्वता काडून तिका एक व्हड मान फावो करता, कित्याक ह्या संवसारान ती ल्हान आनी खालती आनी आपल्याकूच खाली कोत्तली वस्तोरी जाली देखून. म्हाकाच्या भावानो आनी भयणांनो, हें आमचें दुयेंस व्हडपणाचें, जायते पावट आमकां पोस्ट मेळटात, आमकां ऑफिसान वावर मेळटा, जेन्ना आमकां पद मेळटा तेन्ना आमच्या जिवितान सवकास भितर सोदता, एका सोरपा भाशेन ते भितर सोदतात. पूण जेन्ना वाडटात तेन्ना हें गर्व आमकां मेळटा, हें व्हडपण आमकां मेळटा आनी तेन्ना आमचें वायट जिवीत जायत्या मनशांक हें दिश्टी पडटा. देखूनच आयज ह्या नोवेनांत ह्या मिसांत आमकां कुरपा मागुया, आमच्या जिवितान कितें भाशेन सादेपणान जिवया, ल्हानविकायेन जिवया आनी आंकवार मारी भाशेन ल्हानविकायेन जिवंक आमकांच खाली करूंक, व्हडपण सोडूंक हे मिसाचे पेटेन तिकाच फुडें घालून आमचे पासत आमी सगळीं मागुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या जिवितान व्हडपण कुशीन दवरूंक, आमकांच खाली करूंक थोडी आमची मागणी बापा मुखार सगळीं उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या शेळयांची आपुरबायेन सेवा करूंक ताणें माय मारयेची तशेंच जेजूची देख घेवंक ल्हानविकायेन आपणावंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोता तुका. राजकी फुडारी आपले पोरचेची सेवा करचे सुवातेर धर्मीक वाद विवाद पेरयतात, पोरचे मोदें एकचार बांदचे सुवातेर दुस्पोट करता, आपले पदवेचो गर्व वापर करता. ताणें आपलें व्हडपण कुशीन दवरूंक आनी ल्हानविकायेन पोरचेची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोता तुका. कुटुंबांत जियेतना मनीस मिजाशेन गर्व आनी व्हडपण घेवन चलतात आनी हाका लागून कुटुंबांत भावपण, मोग, मोयपास, शांती असले शेगूण कमी जायत गेल्यात. आमी केरीतपणीन ल्हानविकायेन मनशां जावंक आमकां जेजूची आनी माय मारयेची ल्हानविकाय मागून घेवया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोता तुका. समाजान कांय मनीस आपलेच बळाचेर पातयेवन देवाक पासून नकातात, आपलें गिन्यान आपलें व्हडपण अशें मान्या करून वागता. असल्या मनशांची मनां उजवाडावंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोता तुका. मारिया आमचे सर्गीचे मायची जल्माची तयारी आमी सुरू करतना आयज नोवेनाची तयारी करतल्यांक देवसा ग्रेन आनी देवसा पेकिनू समुदायेच्या दर एका गोराबेंचेर आशिर्वाद मागतना ल्हानविकायेन, सोंसणिकायेन, समजिकायेन दर एकल्यांक जिवंक वावरूंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोता तुका. बापा सर्गींच्या आमची सगळ्यांची मागणी तूं दोयन आयकून घे. आमच्या जिवितान ल्हानविकाय आमी शिकूंक आमकां फावो कर, सादेपण आमकां दी आनी जायते सांत भागयोवन आपल्या जिवितान वावुरल्यात व्हडपण सोडून ल्हानवीक जावंक तांची देख आमकां फावो कर आनी दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. पेटोनी वेळार गीत गावया, गीताचो C14. आमची बेटो खाता आमची काळजां तातूंत घालता आमची मनां तूं कोरपिता स्वीकार करून प्रार्थून मागता गोवा उणो हातार हाडटा दाताचो रोस सोबोर पिता आमचें सुख दुख सोरपेटयता विदून म्हूण विनोद करता आमचो उणो बदलतलो जेजूची कूड तो जातलो म्हज्या कडच्या परतून तो मेळटलो जेजू आमचे काळजांतलो. म्हज्या भावनान बिनान म्हज्यान तुमचें बलिदान सुर्गींच्या द्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या तसलें बलिदान आपल्या पदकान आमच्या जागी पयस सुरेश. मानून घेवं. देवा आमच्या सुगींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायतावन जल्म घेतना तिची आंकवार पळोवन इबाडूंक ना, पूण विचीत तरेन तें पवीत केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवीत करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं, क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवीत बापा, सोड कार्यान सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्योत निती आंकवार मरीक आमी नमान कोत्तना एका तळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थर महिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती मोगान गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर, स्वर्ग आनी संवसार ताच्या वैभवान. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जोर. बापा, करोस तूं पवीत, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कॉस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उलो घेतलो, तुका आदीन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पणी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. Gesù melo, Gesù ci porterà, Gesù non piangerò. Gesù melo, Gesù ci porterà, Gesù non piangerò. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा सिमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रेंसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुणून जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सेमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची त्या मिसाक आयल्यांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माई संगाती तिचो पती भाग्योन जुजे भाग्योन दोन आनी चड काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. व्हडपण आमकां सगल्यांक जाय दिसता आनी जायते पावट मिजास आनी गर्भ हाचो सांगात घेवन जायत्या वायटान पातकान आमी पडटा. जायत्या भाग्यवंताची आनी जायत्या बऱ्या स्वभावाच्या मनशाची देख घेवन ल्हानवीक आनी चालती मनशां आमकांच खाली करतली जावंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमचे पासत आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बस आनी आमकां ताळेन करूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सहज आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अतरेकता तर आमकां तुज्यो दार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली तूं वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुतांक शिसांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडटाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोर म्हणून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान रासनांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. सासणाचे देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सगळीं ह्या वेळार सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता, हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक, म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवंक, संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच, शकना म्हणटच, आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून, हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता, आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवटा, तुका एकवटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. दिवसा मनशाचें काम लिपलोलो उंट्या रुपान ताणें वाडले भुकेल्या पिवूंक दिलें तांबेल्यान ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो लांबोडल्या दुर्बळ क्रिस्तांव सांगाती दुनिया चाका एकाच शेवणाक बसयली सगळीं भुरगीं देवाची ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो मोर्दांतलो जीवन जालो परिपूर्ण कोरास तापलो ह्या पास्काचें तें जेवण कोराराचें तें जेवण ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो जेसूच्या पास्कांत वांटो कोरारान बापून बरो ह्या मेजाच्या जागेंतल्या ह्या जेवणाच्या वाटेंतल्या ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो पातका आयज आमी मोरता बापाच्या जिवान पोता दुर्दिसाचे पास्काचे पास्का जेवणाक सुदाचे ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मायमू मिटमेन नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेन नाशिल्लो. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा भाग्योंत आंकवार मारीक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान धादोशी केलें, देखून आमी संतोश प्रेरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार माईची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सवंडराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुलपा दी. हें मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. हे भाशेन फाल्यांचो नोवेनाचो विशय मारयेन केलें तशें एकामेकाची सेवा करून सेवेंतल्यान जेजूक गवाय दिवया हो फाल्यांचो विशय. मिसाची मांडावळ करूंक सांत आगुस्तीन समुदाय, टेलिफोन एक्सचेंज, सेंट गॅब्रियल समुदाय, water tank, our lady of Fatima समुदाय आनी कॉटेज हॉस्पिटल. आनी आयचें कॅन्टीन आसतलें fish cutlet, beef cutlet bread, सेरादुरा आनी जिंजर टी हें आमचें आयज कॅन्टीन जावन आसा. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. आनी सर्वेस्पोर देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात व्हडपण सोडूंक आनी तुमकां खाली करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हजे फाटल्यान सगल्यांनी म्हणचें वलंकनी सायबिणीक नोवेनाचें मागणें. ए बो पवित्र आंकवारी बो पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवाटेक तान जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळतां. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खऱ्यांनीच ही खुशालकाय आनी हो संतोश सोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. एक दुखवलेल्यांचे माये तुवें एक खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक केरीत शेकाय भासायल्या तर ती शेकाय म्हाका हे म्हज्या गरजांनी कोर. तुज्या पुतान सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें. तोराचेर खरो विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयतां. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेलोशे कोर, ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो उदक्यो करच्यो. हे नोवेना वरवीं हांव तुजे मजतीन आसलेलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदतां तर तेच खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यांत आसतना भोगली. म्हज्या मागण्यांक आयकून घे. नमान मरी कृपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. मागीर मरी देवाची माई आमच्या आपल्या खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरी कृपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. मागीर मरी देवाची माई आमच्या आपल्या खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरी कृपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. मागीर मरी देवाची माई आमच्या आपल्या खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. ए देवाचे माये हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कृपेन बोल्लोले हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावंक म्हूण हांव ओतरेकतां. हे संस्थेचे बुजवणदारे देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो ते संतोषान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेलून घे. हे पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कोडे कोतकोत्यान मागतां जे कोतकोत्यान तुजें कालीज जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी कालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेलय. आमेन. बापसाहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या शिकता अशी आमची पातकां मुकोस आनी आमकां काडीन करूं दिनाका वायटांतल्यान आमकां. नमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाची माई आमा आपल्या खातीर नक्की कर आतां आनी आमच्या आमच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां. गीत गाऊया गीताचा T46. Sugli sangata melia, sugli lagi soria, accettare gloria, ori pur conduia. Sugli sangata melia, sugli lagi soria, accettare gloria, muri pur conduia. Forza durgani sodia, fula ektai gloria, tazo ekmo cornutia, anima etuia. Sugli sangata melia, sugli lagi soria, आमचे तारे कुर्या मोरी पोरकून दिवया Soli sagata melia, soli lagi soria. Amche tare curia, mori porcondiuia. Falia mi turbatoli, isciuti aboli. Fulator coi meu doli, e mai favosali. Subli sangata melia, subli lagi soria. Amche tare curia, mori porcondiuia. Subli sagata melia, subli lagi soria. Amche tare curia, mori porcondiuia. Tujhe karistikadi, puta heli koiti. Kotaya purbai noi mochi, yaso bitfulachi. Subli sangata melia, subli lagi soria. Amche tare curia, mori potondiuia. Subli sangata melia, subli lagi soria. Amche tare curia, mori porcondiuia. Guardo solo tu cena, tu sobogudasa. Miru mai tu ce melia, आमच्या.